काणकोणा वाठारांतल्या गावांची आनी बिचांची नावां बदलपाचो अधिकार कोणाक दिवना। मात जेन्ना सावन 4 लेन हायवेचें काम जालें ताच्या उपरांत नवे सायनबोर्ड्स घाल्या तेन्नाच्यान पालोलेचे पोळे जाले जाल्यार पर्तकालाचें पोर्तुगाल जालें म्हण लोकांची कागाळ। गोंयच्या सायनबोर्ड्सांची कामां जर भायल्यांक दिली जाल्यार मागीर हें अशेंच जातलें म्हण लोक म्हणटात। ही नावां चुकयल्यात आनी लोकांक रस्ते समजपाक प्रॉब्लेम जाता। देखून सरकारान हे सायनबोर्ड्स बदलपाचे आनी नावां सारकी करून दिवची अशी मागणी लोकांनी केल्या। काणकोण तालुक्याच्या हो 4 मार्ग आनी हो जो रोड गेला हो पालोलेम बिचार गेल्लो आसा आनी पालोलेम बीच जो आसा तो फेमस बीच इन द वर्ल्ड आसा आनी हो फेमस बीच आशिल्ल्यान हांगा देशी आनी विदेशी पर्यटक जे आसात ते भरपूर येतात आनी हांगच्यान जवळ जवळ 15 किलोमिटर गोवा एंड कर्नाटका बॉर्डर जी आसा पोळे म्हणटा ती थंय पोळे बीच आसा पूण तो तसो व्हडलोसो फेमस नाशिल्ल्या कारणान लोक सगळे पाळोळ्या बिचार येवपाक पसंत करतात। आतां तुमी पळोवपाक शकतात की पाळोळेम समुद्र तट बरयला आनी सकयल पोलेम बीच बरयला आनी पाळोळेच पाचो रोड दाखयल्ल्या कारणान हांगा मोठो घोळ जाला। हो घोळ केन्ना जालो जेन्ना आमचो 4 लेन हायवे जालो तेन्ना हायवे जातरीक हे बोर्ड लायिल्ले आनी हे बोर्डाचे कॉन्ट्रॅक्ट भायल्या लोकांक दिल्ल्या कारणान गांवची नांवां खंय तरी नश्ट जावपाक लागलीं। खुबशे कडेन तांणी नांवाची वाट लायल्या। पर्तगाळ अशें ती पोर्तुगाल केला, माड्डी तळप अशें ते माड्डू तळप केला आनी खुबशे गांवची नांवां वेगळी वेगळी लायिल्ल्यान गांवच्या लोकांनी नाराजी व्यक्त केल्या। कारण जशी जशी आमी मुखार वतात जसो जसो प्रोग्रेस जाता तशी तशी गांवची नांवां वायट करपाक लागला काय कितें अशें लोकांनी प्रश्न केला। त्याच बरोबर कन्सर्न ऑथॉरिटी कडेन लोक मागतात जी नांवां रॉंग लायल्यात ती सारकी करची, कारण आमच्या काणकोणची नांवां बदलपाचो अधिकार आमी अजून कोणाक दिलो ना आनी ती बदलची न्ही असोय बी लोकांनी डिमांड केला। इन गोवा खातीर विशांत प्रभू गांवकार, काणकोण।